पण आता कितली हे जे आरक्षण आसा कितल्या जाणांक बाप्पा पावतलो गोंयाक? प्रमोद, आरक्षण कितें जालां की स्पेशल जेन्ना सेशन आपयलें पळय तेन्ना तुका खबर आहा मिडियाचेर सगळीकडे एक चर्चा जाली की कितें आसूं शकता काय, हय. वन नेशन वन इलेक्शनाचो विशय आसूं शकता काय, काश्मीर ऑक्युपायड त्या हेचेर कितें तरी हल्लो करपाचो कितें प्लॅन आसूं शकता काय, अशे वेगवेगळ्या विशयाचेर कोणीच महिला आरक्षणाचे विधेयक येतलें असो कोणीच अंदाज धरूंक नासलो. आनी अकस्मात ते येयलें. ओके, येयलें ते येयलें, पूण ते बिल पास करून ते बिल इम्प्लिमेंटेशनाचो जो पिरियड आसा, म्हणजे सेन्ससाचो रिपोर्ट तयार जावपाक जाय, मागीर डिलिमिटेशन कमिशन बसतलें, तें निश्चित करतले खंयचे मतदारसंघ, आनी त्या उपरांत तें लागू जातलें. सो त्या उपरांत जर ते लागू जातलें जाल्यार अशी कितें वेळ येयली की ह्या स्पेशल अधिवेशन आफोवन हे बिल पास करचें पडलें. एक अर्थ तातूंतल्यान काडपाक येता की 2024च्या इलेक्शनाक व्हडा प्रमाणात बायलांचो सपोर्ट मेळोवपा खातीर हो एक प्रयोग भाजपान केलो, आनी ओके, त्यात कसोय जावं पूण तो प्रयोग केलो आनी ते बिल पास जालें एकदाचें. गेली कितलीशींच वर्सां ते पास जाय नासलें. हय, सुरेश बाब, हो जो आसा 2024 आनी त्या खातीर 50% लोकसंख्या ही महिलांची, ह्या 33% लागून 50% मतां सरकाराक मेळटली. मतां मेळटली म्हणजे परस आतां न्ही, किशोरान म्हणले ती गजाल बरोबर आसा की 2026 पयलीं ते म्हणटा कशें सेन्सस करचें ना, आनी सेन्सस तातूंत आतां कास्ट सेन्ससाचो इशू आयला. आतां कास्ट सेन्ससाचो इशू आयलो म्हण पयलीं कास्ट सेन्सस केल्लो आसा, तो तांणी रिलीज करूं ना. सो 26 परत कास्ट सेन्सस करून मागीर डिलिमिटेशन करून 2029 अशें तें धरतात. सो गोंयाक 2026 सेन्ससाचो आमचो एक्सपिरियन्स कसो, ह्या वर्सा आतां घेतलो जाल्यार डाटा येवपाक फूल डाटा पार्ट बाय पार्ट करून 2 ते 3 वर्सां जातात. सो 26 सुद्दां जरी सेन्सस केलो, 26, 27, 28 मेरेन ताजो डाटा बिटा फायनलायज जावन 29 पयलीं तरी तें लागू जावप खूब डिफिकल्ट. सो तूं म्हणटा तशें अशें जर 7 वर्सांनी जर तें लागू आसपाचें आसा, तें 2 दिसांचें स्पेशल सेशनान कित्याक म्हूण घेतलें. सो एक तातूंत गजाल इतलीच, जें 2010 काँग्रेसीक जमलें ना करून घेवपाचें, ती कुशळटाय मोदीन आपली दाखयली की बाबा रायट टायमार जर हिट करीत जाल्यार झक मारीत तुमकां ऑनलायन सपोर्ट करचो पडटा. ही ताणें कळाशी दाखयली आनी इतलो ताजो पार्ट एप्रिशिएट करपाचो. पूण बायलांचे दृश्टीन तांकां कितें विशेश मेळटलें, कित्याक फॉर एग्जाम्पल गोंयची सुद्दां जरी हिस्ट्री घेतली, गोंयांत ज्यो आज मेरेन आमदार मंत्री जाल्या, निर्मला आसूं जावं मामी आसूं, ह्यो जाल्यात त्यो आपल्या बळाचेर आनी एक्टिविस्ट कश्यो. म्हणजे तांच्या कोण बाबा तांचो वरदहस्त आशिल्लो आनी ती जाली अशी ना, ती मंत्री सुद्दां जाली सगळीं दोगां तिगांय. सो आतां अशे परिस्थितीक जर फाल्यां सकाळीं 50% आरक्षण जरी लागू केलें जाल्यार मनी पावर, मसल पावर, आमदाराचो कॉन्टॅक्ट जो तळागाळाक आसा, ताजें ती बायल कितें करतली. तुम्ही इतिहासातले मंत्री सांगले महिला, आम्ही प्रेझेंटातल्याही महिला आमदारांचेर येवया, बट पांडुरंग बाब 33% दिवन 50% घेवप शक्य जातलें? नाही, प्रमोद, मुळात कशें आसा, तूं रिजर्वेशन दितुको की म्हणजे बीजेपीन एसटीक रिजर्वेशन दिलें म्हणून एसटी सगळे आमदार बीजेपीचे निवडून येतले अशें ना तें. सो ज्याची ज्याची कुवत आसा पळय ती पळोवची पडटली. म्हणजे भारतीय जनता पार्टी किंवा ह्या सरकाराक ताजो फायदो मेळटलो अशें हांव मानिना. कारण बाकीच्या पक्षांकडे बरे कॅन्डिडेट आहात, महिला कॅन्डिडेट बी दिसता, आनी हो एक बरो निर्णय म्हाका दिसता खूब तेंपा उपरांत, जवळ जवळ 31 वर्सां उपरांत, म्हाका दिसता हेचेर 30-35 वर्सां उपरांत, लॉंग अवेटेड, लॉंग 25 वर्सां उपरांत, कारण देवेगौडाच्या टायमारूय एकदा ते बील आयिल्लें. सो हो जाला आनी हे आतां केन्ना इम्प्लिमेंट जातलें पळय तेचेर आसा. आतां इतले बेगीन जातलें अशें म्हाकाय दिसना. जशें म्हटलें आमी सेन्सेस जातलो, तेज्या उपरांत डिलिमिटेशन कमिशन तयार जातलें आनी त्याच्या उपरांत डिलिमिटेशन कमिशन आपलो रिपोर्ट दितलो. म्हाका दिसता 29 जावपाक सुद्दां मागीर मतदारसंघाची संख्याय वाडटली. मतदारसंघाची संख्याय वाडटली. पूण एक गजाल जाली ती, आनी हेजी म्हाका दिसता वॅलिडिटी सुद्दां 15 वर्सां, ताच्या उपरांत तिका परत एक्सटेंड करचें पडटलें. एक गजाल बरी जाली की बायलां खातीर जे हें आसा, पुरुश सत्ताक जे राजकारण आमचें आसा, पुरुश केंद्रीत राजकारण जें आसा, तेका एक भगदाड पडटली. आनी 40 जर जागा जाल्यो आमच्यो, उरल्यो 40, म्हणजे अशी मागणी आसा की त्यो वाडोवचे बी म्हणून कांय राज्यांनी केल्ल्यो आहा, गोवा ह्या भितर.
सपोज 40 सुद्धा उरले जाल्यार 13 जागे जे आसात जे महिलां खातीर मेळटे डायरेक्टली, हय आणि त्या शिवाय जसे लोक आपल्या पयशांच्या बळाचेर मनी मसल पावर किंवा राजकीय वरदस्त आसा, जसं सुवेशान म्हटलें, जसं आशिल्ले लोक जे आसात तांकां धरून हो आंकडो कदाचित भविश्यात 15च्या फुडें वचूं शकता. आणि शशिकला ताई उपरांत योगा म्हणजे नशीब जर आसात गोंयकारांचे जाल्यार एखादी महिला मुख्यमंत्री जावं शकता. इतको आंकडो तो वाडटलो फुडें. पण एक गजाल बरी आहे की सर्वसामान्य जी महिला कार्यकर्ती असतात, जी पंच, सरपंच, झेडपी, म्युनिसिपल कावन्सिलाचेर असतात, त्या लोकांक ह्या इलेक्शन प्रोसेसान योग मेळटले. जशें सुयेशान म्हटलें अशें की निर्मला सावंत आसत किंवा विक्टोरिया फर्नांडीस आसत, ही लोकां एक्टिविस्ट म्हणून आयिल्ली लोकां, तांकां चळवळींतल्यान फुडें आयिल्ली व्यक्तिमत्व ही. शेवटची मनीस जी आमी निमाणी जी पळयली, जी चळवळीची फाटभूंय आशिल्ली मातानीची बायल अशी एक ती आशिल्ली. तेज्या उपरांत ज्यो आत्ताच्यो ज्यो तिनूय आमदार आसात त्यो ज्यांच्या घरानूच पॉलिटिकल पार्श्वभूमी आसा, राजकीय पार्श्वभूमी आसा, आणि प्रचंड पयसो सत्ता सगळ्या असल्या कारणान ती लोकां सहजपणान निवडत. तांकां काय आमी गोंयची बारीकसाणींचेर या. बट बिफोर दॅट जॉयल, वॉट इज इट, पॉलिटिकल मास्टर स्ट्रोक, इलेक्टोरल मास्टर स्ट्रोक or tactical brilliance? It's a political masterstroke, I would say, because this was an opposition call. Just before the special session, the opposition was constantly taunting the government, saying that implement women's reservation, knowing well that it's very difficult to implement for the government. So now it was for Modi and team to decide how to go about, because when you are going into this election and you are not taking that women empowerment to the next level, then it could be a setback for you. And they are not leaving any stone unturned in this election. So खंयचे हेजेर ते एड्रेस करूंक सोदता आनी तो इलेक्शन एडवांटेज घेवंक सोदता. On the eve of the session, a cabinet meeting was called suddenly. आनी सगळे हे जाले थिंगा मेळटा, मिटींगी जाता आनी कितें जाता. राजनाथ was called आनी कोण. It was very clear that there is something which is very significant coming, and they gave an indication also there is something very significant which is developing. So it was very clear that it was going to be a women reservation. कित्याक काडलें आतां 5 now, association सांगलां तशें you have to do a census and then delimitation and then notify, and notification हाडटा म्हणल्यार it will be beyond 2029. And some political leaders are saying it could be even 2030, 32, 34. It will be. But for now, BJP has scored a political masterstroke. Why? Because they'll get all that advantage, and the opposition will be speechless now. They cannot say anything now because it is towards the welfare of women. हांवें लास्ट वीक डिबेट केल्ली हाचेर. वेगवेगळी पक्षाच्या महिला आपयल्ली, ती दादल्या परस बरी वाद घालतात एकमेका कडेन, हेंय हांवें पळयलें. आणि त्याच बरोबर तांगे एक म्हाका बरें दिसलें, बाकीच्या पक्षांच्यो सुद्दां ज्यो महिला आशिल्ल्यो ते म्हणटा अशी निर्णया कडेन आमगेलें कांय अशें दुमत ना. तुम्ही ज्या तरेन केलां और ज्या तरेन तुमी करतले ताजे कडेन आमगेलो वाद आसा. सो त्या दृश्टींतल्यान जी ओपोजिशनाची परिस्थिती आसा ती ऑब्वियसली सामकी दिसून येता. दुसरी गजाल किशोर बाब, निर्मला ताई आमच्या पॅनलाचेर आशिल्ल्यो आनी तेन्ना हो जो प्रश्न आयलो की गोंया भितरली महिला 3 आमदार, तिनूय आमदार हे आमदारांच्यो घरकान्नी. सो अशी परिस्थिती भितर कितली तुमी बरे तरेन हें रिजर्वेशन फुडें व्हरपाक शकतले. निर्मला ताईन एक बरी गजाल सांगली, तुमी म्हणपाले सामाजीक वास्तव विसरनाकात आनी राजकीय वास्तव विसरनाकात. आमचें राजकारण आमी म्हणपा लागलीं कशें आतां तो कट कारस्थानां, कॉन्स्पिरसीज, रातयां भितर वचून कितें तरी करप, गुपचूप करप सामकें असली म्हणपाले गजाली सामकी करतले जाल्यार कांय दादली जाय पडटा म्हणून. सो दादल्यांचो आदार बायलांक कसली कारस्थानां बी करपा खातीर जाय पडटा. हे पडटा तुका. प्रमोद, एक गजाल म्हटल्यार हे सांगतना तेणी बरे भशेन सांगलें की आमी दादले इल्ले बायलां परस चड कारस्थानी म्हणून. प्रमोद, एक गजाल, फॉर अ डेमोक्रेसी डिबेट डिस्कशन्स आर व्हेरी इम्पॉर्टंट एस्पेक्ट्स. आणि वाद विवाद हो एक लोकशाहीचो सगळ्यात महत्वाचो घटक. आणि दादल्या परस बायलां ही वाद विवाद घालपाक ही मातशी चड फुडें. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता बायलांच्या ह्या आरक्षणा खातीर वाद विवादांतल्यान जर कितें बऱ्यो गजाली घडो येता जाल्यार तेतूंतल्यान त्यो घडोवं शकतात. आतां गोंयचें जर आमी राजकारण पळयत जाल्यार शशिकलाताई काकोडकर ह्यो पयल्यो मुख्यमंत्री जाल्यो, पूण त्यो मुख्यमंत्री जावच्या पयलीं म्हणजे भाऊसाहेब बांदोडकरांचें निधन जाल्या उपरांत अकस्मात ती येवन मुख्यमंत्री जावंक ना. त्याच्या पयल्या विधानसभेन ती आमदार म्हणून आसली आणि सक्षम पद्दतीन तिने ते नेतृत्व केलें.
सो खंयचीय बायल मनीस ती तिचो घोव राजकारणी आसा, तिचो बापूय राजकारणी आसा म्हणून तिणी राजकारणी जावचें न्हू अशें जावं शकना. पूण फक्त थंय येवन बसपाक आनी वाचून येदी येदी पानां हाडून ती वाचपाक अशा पद्दतीचे आमदार ह्यो आसून उपयोग ना. प्रमोद, एक वेगळ्या हेचेर हांव हाचो विचार करता की कित्याक गोंय विधानसभेंत बायलां जायी. आमचे जे प्रश्न आसात पळय प्रमोद गोंया मुखार, ते सगळे प्रश्न हे इनडायरेक्टली आनी डायरेक्टली बायलां कडेन लिंक जातात. कशे लिंक जातात तर कॅसिनो. खंयचोय दादलो मनीस जेन्ना त्या कॅसिनोक बळी पडटा तेन्ना सगळ्यान व्हडलो जर सेटबॅक कोणाक बसता जाल्यार घरांतल्या बायलां मनशाक पडटा. ड्रग्स, अल्कोहोलिजम हाचो फटको कोणाक भोगचे पडटा? बायलांक भोगचे पडटा. रोड एक्सिडंट, आयज गोवन वार्ताचेर हेडलायन स्टोरी आसा. रोड एक्सिडंट, दादले मनीस गोंयचे घरांतले करवतो मनीस जेन्ना वयता आनी बायलांक विधवा जावची परिस्थिती येता. आयज DSS सगळीं विधवा बायलां कित्याक तर हे रोड एक्सिडंट, अल्कोहोलिजम हेचे बळी सगळे विशय प्रमोद जर गोंयच्या मुखा वयले जर आमी पळयत जाल्यार ते डायरेक्ट एफेक्ट बायलांक करतात. आनी ताचेर आमचें सरकार कांयच करिना. कारण हे दादले हो म्हणटा तसो पुरुश प्रधान हे सरकार, तांकां कांय पडलेलें ना. पूण जेन्ना बायलां मनशां येतलीं आनी ह्या परिस्थितीसून वयर सरोन ज्या विशयाक आज महत्व मेळना हय पूण जे विशय खरेच समाजाक त्रास दिता Yes. ते विशय फुडें येतले. फुडें येतले. येस, हो एक मुद्दो तुमकां पडटा काय कितें. आनी दुसरो इंट्रस्टींग मुद्दो की तुमी शशिकला ताईचो उल्लेख केलो. सो गोंयान म्हाका दिसता देशांतली वन ऑफ द सामकी इनिशियल स्टेजी भितरली फर्स्ट चीफ मिनिस्टर दिली शशिकला ताई सारकी. आनी एक लास्ट जर आमची महिला मंत्री जर कोण आशिल्ली गोंया भितर, करेक्ट मी इफ आय एम रॉंग, वा जेनिफर मोन्सेरात. सो आमचो हो जो प्रवास आसा तो शशिकला ताई टू एटलिस्ट कॅबिनेट मिनिस्टरांचो, तो शशिकला ताई टू जेनिफर मोन्सेरात असो प्रवास जाला. थंयच्यान तो मुखार खंय वतलो. कारण आज 3 घरकान्नी आहात विधानसभे भितर. किशोरान म्हणलं तशें बायल मनीस ही समाजीक विशयां बद्दल खूब संवेदनशील आसता. सो त्या बद्दल दुमत ना. आनी सो समाजाचे म्हणून जे इश्यू आसात ते विधानसभेत जर संवेदनशीलतेन येतले जाल्यार बायल ते करूंक शकता अशी सर्वसाधारण ही अपेक्षा. पूण आतां सद्या जी आमी परिस्थिती पळयतात ती बायल जी एसेंब्लीक येता, आतांच्यो ज्यो 3 आसात त्यो आमदार, ती घरकान्नी ह्या रोलांतल्यानूच येता. सो बेजिकली थंयच फॉल्ट आसा. ती त्या आमदाराची बायल, त्या आमदारान ताका तिका निवडून हाडल्या ह्या रोलांतल्यानूच ती घरकान्न हेच एक्सटेंडेड घरकान्नीचें प्रकरण घेवन एसेंब्लीक येता, तो रोल घेवन. सो इंडिपेंडंटली जर ती स्वता म्हणून आमदार जातली जाल्यार म्हज्या कोतान बायलांनी सुद्दां करंट अफेर्स आतां जे गजाली कांय विशय जे आसता बायलांची, इवन आमी आतां आमचे डिजिटल मिडियाचेर आमी जेन्ना व्ह्युवरशीप किंवा हेजे एनालिसीस करता गुगलाचेर, बायलांचे एक विशिश्ट विशय दिसतात तांचे आवडीचे. ह्या विशयाचेर बाबा बायलो चड व्ह्युवरशीप आसता. ताजे वयल्यान तुका कळटा की बायलांची करंट अफेर्स हो विशय अजून बायलांचो जनरल आजोना आनी आवडीचो अजून जाल्लो ना. सो पॉलिटिक्साक तूं जर सर्वायव जातलें, एक जाण आनी दुसरी मनी मसल पावर. सो जाण ही जी आसा समाज हाज्या कार्याची, करंट अफेर्साची, त्या विशयाचे समजा 2029 लागू ते फुडलीं 7 वर्सां तरी बायलेन आपले विशयाचे जे गजाल आपले विशय बदलुवपा जाय हळू. त्या खातीर तयार करचें पडटलें की आपूण कसले विशयाचेर पळयता. दुसरें काकोड शशिकला ताईचें म्हणलें. शशिकला ताई घडये आमकां तितली आमकां एक म्हणजे भाऊ CM म्हणून दिसलो अकस्मात, आनी मागीर अकस्मात राणे आनी मागीर पर्रीकार दिसता आमकां CM म्हणून नांव करपी अशें. ताईचो तितलो फोकस पडलो ना, कारण पयलीं भाऊ आशिल्लो आनी भाऊ हो डेव्हलपमेंट डेफिसिटांतल्यान राज्याचो चार्ज घेतिल्लो मनीस आशिल्लो. म्हणजे प्री पोर्चुगीज कितलेशाच मळांनी डेफिसीट आशिल्ले अकस्मात. ते भरून काडपा खातीर भाऊचो रोल अकस्मात शिक्षण मळार, संस्कृतीक मळार, राजकीय मळार, हाजेर समाजीक मळार भाऊचो रोल. ताका लागून भाऊची प्रतिमा कॉन्ट्रास्ट अकस्मात खूब दिसलो. त्यो गजाली खुबश्यो भाऊन जाग्यार हाडिल्ल्यो म्हणून शशिकला ताईचो तितलो फोकस पडलो ना. नाल्यार घडये ताईचो फोकस तसो पडटलो आशिल्लो. पण हो जेन्ना मुद्दो हांवें डिबेटा भितर काडलो तेन्ना ताणी एक बरी सांगलें की तुमी आतां आमदाराची बायल हे किंवा आनी कोणाली बायल सरपंच जाता आनी हें करता अशें म्हणटात, पण आज त्या एटलिस्ट स्थानीक स्वराज संस्थांतल्या 33% आरक्षणाक लागून बायलेक घरांतल्यान भायर काडची पडटा, राजकारणाक देंवोवची पडटा, निवडून हाडची पडटा आनी तिका त्या खुर्चेर बसोवची पडटा. हीच तुगेली
सुरवात म्हणून हो आर्ग्युमेंट तुका पडटा की ओके आज घडये सुरवात जेन्ना जातली तेन्ना अशे वरदहस्त आशिल्ले महिला घडये राजकारणांत येतल्यो पूण ती सुद्दां एक सुरवात ताजे कडेन सुद्दां नकारात्मक रितीन पळोवची न्ही कारण तातूंतल्यानच आज स्थानीक स्वराज्य संस्था भितर नवीन एक महिलांची लिडरशिपीची फळी तयार जावपाक लागल्या असो तांचो आर्ग्युमेंट आशिल्लो हो आर्ग्युमेंट तुका पडटा पूर्णपणान त्यांच्या आर्ग्युमेंटान एक अशी गजाल आसली की चड बायलां येयली की बायलांचे प्रश्न बरे तरेन मांडटले असो ताचो आर्ग्युमेंट. पूण मातसो तो आर्ग्युमेंट जर पळयलो जाल्यार त्यो बायलां समजा की फाल्यां BJP सत्तेर येयली आनी BJPनूच 13-14 बायलां येयली ती उलयतली एसंब्लीन उलोवचेच ना न्ही. आतां खंय उलयतात 3 लोक आहात तांचे कडेन तिनूय BJPन आसात. कसलो एक किशोरान अशें म्हटलें की एक प्रश्न तांच्या लोकांनी मांडला बायलां संदर्भात. बरें त्यो बायलां आमदार आसात म्हणून तांच्या मतदारसंघात कितें क्रायम जायना बायलां विरोधात अशें कितें आसा किंवा एखादी बायल PI आसा एखाद्या स्टेशनाची इंचार्ज आसा म्हणून त्या हितून एरियान क्रायम जावन अशें कितें आसा तसो विशय न्ही तो. म्हाका दिसता चडांत चड बायलां जेन्ना येतलीं आनी विरोधात जेन्ना आसतलीं तेन्ना ते खरे प्रश्न येतले. आनी तूं जें म्हणटा की आतां आमी पंचायत लेवलाचेर पळयता आमी की बायल एखादी जिखून येता बायल जिखून येता पूण घोच चलयतात राजकारण अशें आहा. हे फॅक्ट स्थानीक स्वराज्य संस्थेंतलो हो जो हे आसा न्ही ही गजाल तूं हेच करूं शकना की म्युनिसिपालिटी असो ZP आसो जिल्हा पंचायत असो किंवा पंचायत असो जी बायल निवडून येता त्याचो घोच सगळे चलयता हें आमकां खबर आसा. पूण आमदार म्हणून जेन्ना कोण तरी येतलो बायले निवडून न्ही तेन्ना त्या समाजान वावुरपी जी लोक आहा आघाडीचेर जे लोक आसा न्ही तीच लोकां निवडून येवंक शकतात. म्हाजो असो हे आसा समज की त्या एरियेन ज्या बायलेचें काम आसा तीच बायल निवडून येवंक शकता. आनी अशा वेळार बायलांच्या प्रश्नाक किंवा राज्याच्या प्रश्नाक वाचा म्हणजे फोडपाक ती शकतात. पूण तेका हांवें अशें पयलीं म्हटलें अशें की ती सत्ताधारी गटानच येवन उपकारना. तूं म्हणटा जितल्यो बायलो चड विरोधा आसतल्यो आनीक बेस्ट जातलें आनीक बेस्ट जातलें. हें बरें हांवें म्हाका एक म्हज्या फ्रेंडान सांगलें हें सगळें जातकीर तो म्हणपा लागलो तुमी म्हणपा लागले इतली व्हडली डिस्कशनां करता पळय टीव्ही ताका म्हणपा लागलो तुमकां मुद्दो म्हणपा लागलो अजून तकल्यांक गेलना तुमगेल्या. हांवें कितें मुद्दो सायबा सांग म्हळें. आमचो म्हणपा लागलो प्रत्येक आमदार सद्या चिंतता 33% रिजर्वेशन म्हळ्यार आतां 2 कडेन कॉन्टेस्ट करपाक मेळटलें. आपलो रिजर्व जालो आपूण शेजारच्या मतदारसंघात वतलो बायल आपली हातूं रावतली शेजारचो रिजर्व जालो आपूण बायले करून शेजारात दवरतलो म्हण. आतां म्हाका सांगात जोयल बाब हे रिजर्वेशन आमचे आमदार कशे पळयता आसतले बायलां सक्षम जाता म्हणून काय दर घराक 2 आमदारकी म्हणून. Yeah. See, we have already carried a story on our one. Around more than 40% of our legislators already have a second leader who's a woman. Need not be a wife, could be anybody, daughter or whoever. So, तितून भितर family राज खूबशी आसता. But and it is very clear that दादलो बसून आल्यार ती बायल बसतलीच म्हणून otherwise ताका meaningless no you can't म्हणटलो आपूण शेजारा वचून बसपाक शकता that also could be an और option बायल शेजारा वचून बसपाक शकता like the case of Michael Lobo हिंगा एक बसलो दुसरे दिलायला बसले तशें जावंक शकता. And it is not wrong actually, it is for them to permitted. Now तुका नेक्स्ट टाइम कितें म्हणटा समजा कलंगूट रिजर्व जालो जाल्यार मायकल शिवोली बसपाक शकता डिलायला कलंगूट बसपाक शकता. आतां असो जर तुका सेफ फॉर्म्युला आमच्या आमदारांनी काढलो No, but that cannot be effective in all constituencies. Correct. Okay, in some But in many places it can happen. It can backfire also, where both candidates can lose. So there are this thing. But the plus point here is it gives a enormous opportunity to women as a whole to start their work. There are many women who are doing a lot of groundwork who are not in political limelight. It gives them an opportunity to come and compare. हो प्रश्न तो काय सगळे आम्ही मुद्दाम उलयताले की तांचे कडेन मसल पावर मनी पावर ना बट जाण आसा अशा महिलांक मुखार येवपाची संद मेळटली. यू आर होपफुल की मेळटली. Yeah, it will give them a chance to contest because आणि जे पयली जाल्ले आसा. So there is a ray of hope now because पयली कितें आशिल्लें पयले नाशिल्लेच कांयच नो. There was domination was from the male. So now it gives them a chance. But again the question is as Pandurakan म्हणला तशें की will there be independence? Independence is very important. So if the party is going to decide for you, then this entire purpose is lost. I mean there is no benefit here. If there is no party affiliation and if that independence is there for the woman, whichever side you are, then it can be effective. Then we can expect a change. Otherwise, this kinds of